आमच्या मोगाळ असर्यांगार सांत अंतोनीचे पवित्र रेलेकेची वा जिबेची दाबाची परब या 2025 जुबल्यावाच्या वर्साच्या फेब्रुवारी 15 सोनवारा कुंदापुरांतल्या लोका आकर्षक केरेकट्टे सांत अंतोनीच्या पुणशतांत व्हडा संभ्रमान आचरण करता। फेस्ता दिसा सकाळी 10:30 वरार उडुपी दिएसीसीचो बिस्प अदीक मनादीक दोतोर जेराल्ड आयझक लोबो कोंकणी भाशेंत मीस भेटयतलो आनी सांजेर 4 वरार शिवमोग्गा दिएसीसीचो विगार जेराल भोव मनादीक मोन्सेंजर स्टॅनी डिसोजा कन्नड भाशेंत येवकरिस्ताचे आराधन सोलोन व्हरून मीस भेटयतलो। त्या दिसा सर्वांक दोनपाराच्या जेवणाची मांडावळ आसतली। येया जुबलेवाच्या या वर्सा पुणशताची भेट करा आणि देवाची भरपूर कृपे आशीर्वादां जोडून घेया। तुमचो मोगाळ पुणशताचो रेक्टर बाप सुनील वेगस। आम्ही तुझी वंचित समोगान आयल्या एका मोनान खालत्या काळजांसर आम्ही जमल्या करून स्तुती हरसून कीर्ती आज आम्ही गायता। देव तू आमचो रचणार व्हरतो तुका आम्ही म्हणटा जय तुका मोगाळ बापा जय तुका देवा पुता जय तुका पवित्रज्ञा जय तुका त्रिएक देवा जय तुका मोगाळ बापा जय तुका देवा पुता जय तुका पवित्रज्ञा जय तुका त्रिएक देवा। बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं। आयच्या दिसा भारताची पवित्र सभा भाग्यवंत जोआंव दे ब्रित रक्त साक्षाची परब संभ्रमता। भारतांतलो ओ एक श्रेष्ठ व्यक्ती देवाच्या आणि ताच्या उतरांच्या मोगार पडलो आणि हे उतर जे ताका उजवाड दिल्लें ताका वाट दाखयल्लें ताचो भावार्थ घट केल्लें ताच्या जिविताक उजवाड आनी अर्थ दिल्लें हें देवाचें उतर ताचे थंयच उरोवंक नजो बदलाक तें सगळ्यांक पावो जाय म्हळ्यार एकाच इराद्यान तो भायर सरता हें उतर परगडता आनी केदोळ वारेक परगडता की म्हळ्यार ताच्या रक्ताचें तें बलिदान दिता वारेक त्या देवाच्या उतरा मुखार ताचें रगत वारोवंक सयत तो पाटीं सरना। मोगाळ भावान आनी भयणीनो खंडी जावन देवा तें वर्तो मोग ताच्या उतरांत तें वर्तो मोग दाखयलेलो वो सांत देवा थंय आसा आनी तो आमच्या पासत आमी देवाच्या उतराक असलीच साक्ष दिवच्या पासत कृपे बेसावां मागोवन धाडटा तरी बेसावां ताणें मागोवन धाडच्याक ताची ससाय
हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना आमी मागया. सांगात ह्या पोंतळार आमी आसा. सांत आंतोन आनी एकलो सांत देवाच्या उतरांच्या मोगार पडलोलो आनी हें देवाचें उतर हर एकल्याक पावचे खातीर हुशार प्रसंगदार जावन तो वयर आयलो. आनी हाका लागून मोगाळ भावान आनी भयणीनो आजून ताच्या त्या पोंशेतांनी देवाचें उतर तें गाजोवन आसा. त्या उतरा वरवीं जायत्यांक पोशण मेळटा. जेन्ना हें पोशण आमी घेता त्या उतराच्या उजवाडान आमी जियेता तेन्ना मोगाळ भावानो आनी भयणीनो जें बरेंपण त्या देवाच्या उतरा वरवीं त्या सांत आंतोनीक आनी हेर सांतांक जो हांव ब्रिताक फावो जाल्लें आसा तें बरेंपण आमकांय फावो जातलें. तर ह्या देवाच्या उतराच्या उजवाडांत आमी सदांच संतोश पावोंक जियोंक आनी त्या उतरांचे उबेन आमचें जिवीत तें आमी फुलोवन हाडूंक बांदून हाडूंक देव आमकां सट्टांक ताचो कृपेचो आदार दिवं दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. ह्या मागण्या सोबें ज्यो गरजो आमी हाडून आयल्या जे इरादे आमी हाडून आयल्या त्यो गरजो ते इरादे आमचे आनी ह्या पोंतळाक येवच्या हर एका भक्तिकांचे आनी जाणी आमच्या लागीं मागण्यांचो आदार विचारला तांच्यो सगळ्यांच्यो गरजो ह्या मिसाच्या बलिदाना मुखांत त्यो देवा बापाक आमी भेटोवन दिवया. हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमची पातकां आनी आमचें उणेंपण उळकून घेवया. सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच हांव कुंवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावूं. सुमिया काकुळट सुमिया काकुळट क्रिस्ता काकुळट क्रिस्ता काकुळट सुमिया काकुळट महिमा देवाकून सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टां संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाकणता. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुम्या देवा देवाचे शिडये तू संसाराचे पाप काढता. आमची काकुळट कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन.
प्रार्थुया. सर्वेस्परा सोमेस्पर्जांच्या उजवाडा भाग्यवंत जुवांव तुझ्या रक्षसाक्षाक धीरान आणि निरंतर प्रयत्नान भारतीय लोकांमध्ये शुभ वर्तमान परगटोंक तुवें कृपाने बळ दिली. भावार्था खातीर ताणें सोंसलें त्या मरणाचो उगडास काडून आज आमी तुज्या लागीं मागता. ताच्या पावलांनी चलून आमी जिणेन आनी उतरान आमच्या देशाच्या लोकांक ह्या भावार्थाची वळख दिवंक तुजी कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करत देव तुजे सवें पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत जियेत आनी राजभर चलयता ससनांच्या ससनांक. सांत पावलोन कोरिंदकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, हांव कोणाचोच गुलाम नाय तरी जाता तितल्या मनशाक जोड घेवचे खातीर हांव सक्तांचो गुलाम जावंक पावला. जुदेवांक जोड घेवचे खातीर जुदेवा मदें हांव जुदेव जालो. नियमशास्त्राकाल आसलेल्यांक जोड घेवचे खातीर नियमशास्त्राकाल नासलेलो हांव नियमशास्त्राकाल आसलेल्या बरी जालो. नियमशास्त्राकाल नासलेल्यांक जोड घेवचे खातीर नियमशास्त्राकाल नासलेल्या बरी हांव जालो. तशें म्हळ्यार देवाच्या कायद्या विणे हांव आसा म्हूण न्हय, निजा की हांव क्रिस्ताच्या कायद्याकाल आसा. अस्कत्यांक जोड घेवचे खातीर अस्कत्या मदें हांव अस्क जालो. कशेपणी कर थोड्यांक बचाव करी जे म्हणले खातीर कोणाक कितें कितें हांव जाय ते हांव जालो. हे सगळे सुवार्थे पासत हांव करता, कित्याक म्हाकाय तांतू वांटो मेळा जाय म्हूण म्हजो एक बरवसो. देवाचे उतारे. सडवण परगडतेले सोम्या. मोचे तोंड तुजी सडवण परगडतेले सोम्या. सर्वेस्परा तुजो हांवें आसरो घेतला. म्हाका केदीस फटवून पडोंक दिनाका. तूं न्यायनितीचो मुनसुबेदार देखून म्हाका सोडून बचाव कर. म्हज्या उल्या कान दिवन म्हजें धारण कर. मोचे तोंड तुजी सडवण परगडतेले सोम्या. जात सर्वेस्परा म्हजें खडप म्हजो भद्र आसरो. जात म्हजो जीव वाटोवचे खोटे. कित्याक तूं एकलोच म्हजें खडप आनी खोटे नैवे. देवा म्हज्या नश्टाच्या हातांतलो म्हाका निवार. मोचे तोंड तुजी सडवण परगडतेले सोम्या. म्हजो एकच भरवसो. म्हजे तरणे प्रायेर थावन तुजेरच म्हजो विश्वास. जल्मांतान तुजेर हांव तेंकून रावला.
मुझे आवेचे कुशीन थावन तुंस मोसो सलोपी मुझे तोंड तुझी सडवण परगडतले सोम्या कशें वर्ण म्हूण म्हाका कळना तरी म्हजे वोंड तुझे नितीवोन म्हणजे तुझे सडवणेची कृत्या दिसभर गासयत आसतले देवा मुझे भुरगे प्रायर्थान तूं म्हाका शिकयत आयला आनी हांव आसून पर्यंत तुझी असर्या वर्णीत आसा मुझे तोंड तुझी सडवण परगडतले सोम्या मुझे तोंड तुझी सडवण परगडतले सोम्या दगदणी भोगता ते कितले भागी सर्गेंचे राज तांचे हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्याय सोवे आसूं जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो सतत हांव तुमकां सांगता गोवांचो कण मातयेंत पडोवन मेल्ल्या करीत तो एकोडोच उरता तो मरत जाल्यार येतेच फळ दिता जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव होगडावन घेता जो कोण ह्या संवसारी आपल्या स्वंत जिवाचो द्वेश करता तो आपलो जीव सासणीक जिणयेक सांबाळटा कोणी म्हजो सेवक जाता जाल्यार तो म्हजो पाटलाव करूं अशें जंय हांव आसां थंय म्हजो सेवकी आसतलो म्हजी सेवा करतल्याक म्हजो बाप मान करतलो देवाचें उतर हें वखणीत तुका क्रिस्ता क्रिस्तांतय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो सुवार्थेचें वाचाप आनी आयचें पयलें वाचाप आमकां सोम्या खातीर आमी कितें करूंक आसा म्हळ्या विशीं आमकां शिकोवन दिता आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयता सांत पावल म्हणटा सोम्या खातीर म्हणजे ताचे सुवार्थे खातीर सोम्या खातीर आनी सुवार्थे खातीर म्हळ्यार सोडून एकाच अर्थान आमी तें घेवयेत तें सगळें करचें देवा खातीर आनी तो म्हणटा सोम्या खातीर कितें सगळें ह्या सुवार्थे खातीर कितें सगळें हांवें करी जाय तें हांव करतां कितें सगळें हांवें करूंक आसा तें हांव करूनच वेतां ताचें हांव फाटीं रावना
त्या सुवार्थेंत आनी त्या सुवार्थे वरवीं जावच्या बरेपणांत म्हाका वांटो मेळ्ळा जे जाल्यार हें हांवें करी जैस. केदळा हांव हें करूंक सोदतां तोवळ ते सुवार्थेंत आनी त्या सुवार्थेंत हांव मेळच्या बरेपणांत म्हाका वांटोय सुकता. हें मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, साद्या भाशेन आयच्या पयल्या वाचपांत सांव पावलोन आमकां दिवच्या संदेशाचो संक्षिप्त रितीचो विवर आमी पळयता. हें वर्स बरवसाचें वर्स, बरवसाचीं यात्रिकां जावंक आमकां आपोवणें दिलां. आनी ह्या जुबलेवाच्या वर्सा एक विशेष विशय आमकां दिल्लो आसा. तो कितें म्हळ्यार हो बरवस आमकां निराश करिना. आमी पळयता ह्या संवसारांत जायते फावटी जायत्या रितीन आमी बरवसता, पूण संवसारांतल्या संगतींतय आमी दवरलेलो बरवसो तो आमकां निराश करता जायते फावटी. जावं पुरो एकलो व्यक्ती आतां ह्या दिसांनी काजारां जायतीं जातात. एक बरें कुटुंबां जिवीत आशेवन एकलो काजार जाता म्हूण चिंतया, पूण ताणें काजार जाली ती पतीन ताका संसारकी जावन जियेना जाल्यार, ह्या कुटुंबांतलीं भुरगीं बऱ्या रितीन वाडनात जाल्यार ताचो बरवसो ताणें दवरलेलो बरवसो ताका निराशपण हाडलो तसलो बरवसो जाता. एकलो कामाक प्रयत्न करनासा, काम मेळना. काम मेळटा म्हळ्यार बरवशान तो भायल्या गांवांक वेता, विजिटींग विजाचेर वेता, विजाकेर जाता, परतन रिन्यू करतात, पूण जाल्यार काम मेळना, फाटीं येता. जो कितें बरवसो दवरून तो गेल्लो तो बरवसो ताका निराशपण हाडटा. परच्या दिसा एकल्यान म्हाका सांगलें, काजार जावन जायतीं वर्सां जाल्लीं जाल्यार भुरग्याचें देणें तांकां नातलें. तें IVF करतात. तेणी जाय की आमच्या कातोलीक धर्मा प्रमाणें सारकें न्हय तें जाल्यार जायतीं जाणां कळीत नासतना जायते फावटी करतात भुरग्याच्या देण्याच्या आशेन. तें कित्याक सारकें न्हय गे म्हळ्यार, कित्याक सारकें न्हय कित्याक म्हळ्यार IVF करता आसतना तुका एक मात्र एका भुरग्याचें मात्र तें काल्या म्हणटात भ्रूण सृश्टी करनात, बदलाक 2, 3, 4 कितें करतात न्हय गे. एक मात्र इम्प्लांट करतात, बाकीचे 4 कितें करतात, डिस्कार्ड करतात. त्या देखून ती एका रितीन भुरगींच कितें डिस्कार्ड केल्लीं आसन पळय, ती एका रितीन भुरगींच. पवित्र सभा आमकां शिकयता भुरग्यांक तांच्या काल्या म्हणटात अस्तित्वांत आयिल्ल्या त्या वेळा तावन ते मनशांत. त्या देखून जें कितें आमी तें डिस्कार्ड करतात, हें डिस्कार्ड करता आसतना एका मनशाक कशें डिस्कार्ड केल्ल्या बरें जाता. त्या देखून पवित्र सभे प्रकार तें सारकें न्हय, पूण जाल्यार जायतीं जाणां करतात. करन आसान खबर आसून गी खबर नासतना तें कळीत ना. पूण एक फावटी एक बायल मनीस आयिल्ली म्हज्या लागीं हांगासर उलोवंक आयली. तांकांय मस्त तेंपातान भुरगीं नातलीं. IVF करच्या पयलें खंयच्या एका ह्या जागाक ती मेळ्ळीं खंय सलाह काण घेवंक, हें आमी करूंक चिंतलां म्हणून. आनी त्या पाद्रापान तांकां पवित्र सभेची शिकोवन करेक्ट रितीन सांगिल्ली. आनी ताच्या उपरांत ती म्हणा लागलीं ना फादर आमी तें ताच्या उपरांत तें आमकां सूख म्हण कळ्ळ्या उपरांत आमी ताका वचोना, आमी ताका वचोना, आमी करूं ना. ताच्या उपरांत देवाच्या दयेन मगळ भावन बेन देवान तांकां काल्या म्हणटात एक स्वाभावीक रितीनच भुरग्याचें देणें फावो केल्लें. पळय देवाचो व्हड आदार तांकां ह्या खातीर मेळिल्लोय आसा. तशें म्हणटा आसतना मगळ भावान आनी बेनीनो भुरग्यांच्या देण्या खातीर आमी आशेता, प्रयत्न करता, वखदां करता.
मागणें करता तडपटी ह्या संवसारी संगतीन तें दवरलेलो तो बरवसो आमकां निरासपण हाडटा त्या देखून आमकां हांगासर उलो दिल्लो आसा असल्या संवसारी संगतीन तें बरवसो चड आनी चड दवरच्या प्रास सर्गी आसच्या त्या संगतीन तें बरवसो म्हळ्यार आमी त्यो संगती आमी पळोवना दवरून आमकां कळीत ना कितें तयार करून दवरलां म्हणून पूण देवान आमकां उगडापें केलां आनी त्या देखून त्या संगतीन तें सायबाबर त्या संगतीन तें आमी दवरलेलो बरवसो तो बरवसो आमकां निराश करिना आनी त्या देखून असलो बरवसो सुवार्ते तें ह्या पावलोन दवरलेलो आनी त्या खातीर ताचो बरवसो असलो जाल्लो देखून तो कितें करता ह्या सुवार्ते खातीर कितें सगळें आपूण करी जाय आसलें तें सगळें तो करता आनी त्या देखून आमी पळयता मगाळ बाबान बेनिनो ताका ताचो बरवसो ताका निराश करिना आजून तो जंतिलांचो आपोस्तल जावन नावार्दीक जाला आनी खंडीत जावन ताच्या बरवशाक सरी जावन त्या सर्गींच्या राजान सांब पावलो जावन तो आतां आसा त्या देखून असल्या बरवसाच्या मनशांक केदाळ आमी जाता तोवळ मगाळ बाबान आनी बेनिनो ह्या सुवार्ते खातीर आनी सुवार्थेंत मेळच्या बरेपणा खातीर कितें सगळें आमी करूंक जाय सुवार्थ आमकां कितें करूंक आपयता तें सगळें आमी करता आयच्या सुवार्थेंत आमी तेंच पळयता जेजू कितें म्हणटा की म्हळ्यार गोवां सकण मातयेन पडून मेल्ल्या करीत तो एकोडो सुवरता तो मरत जाल्यार तेच फळ दिता जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव होकडावन घेता संवसारी आपल्या स्वंत जिवाचो द्वेश करता तो आपलो जीव सस्नीक जिणयेक सांबाळटा आनी त्या देखून मगाळ बाबान आनी बेनिनो आमी मातयेंत पडलेल्या गोवांच्या खणां बरी जावच्याक आमकां हांगासर आपोवणें दिलां आमी ल्हान जावंक पेल्या खातीर मेळान सयत पडोवंक आमी तयार आसूंक त्याग करूंक सॅक्रिफायस करूंक असलें जिवीत आमचें जियोंक सुवार्थेन आमचें तोंड विसारचें जिवीत येंस असलें जिवीत मात्र आमी दवरलेलो तो बरवसो आमकां निरासपणाक घाली नासता आसतना जें कितें बरवशान आमी राखून आसा तें आमकां लाभाशें करता परत जेजू आमकां म्हणटा जी कोण म्हजो पाटलाव करूंक आशेतात ती म्हज्या फाटल्यान येवूं दी हांवें जायते फावटी म्हणलां जेजूचो फाटलाव करचें म्हळ्यार खाली आमी सोलोवन ताच्या फाटल्यान वचचें न्हय आमी आतां कितें म्हणटात जावं पुरो आमच्या करेजमाच्या वेळार क्रुसाची रीत करता आसतना थोड्या फावटी बैल्या उक्त्या मैदानांत क्रुसाची वाट आनी पुरो करतात ताच्या फाटल्यान आमी वेता क्रुसाच्या फाटल्यान आमी वेता तें एक सिंबॉलीक मात्र पूण जेजूचो फाटलाव करचो म्हळ्यार निजायकी कितें गे म्हळ्यार जेजू कशें जियेला तशें आमी जियोवचें जेजू कशें जियेला ताच्या मागणाचें जिवीत जावं पुरो ताच्या बऱ्या करण्याचें जिवीत जावं पुरो ताणें दवरलेलो तो संबंद जावंक पुरो ताणें दाखयलेलो तो हुस्को जावंक पुरो तें सगळें आमचें तें आमी इमिटेट करता आसतना आमी ताचे बरेंच करता आसतना आमी निजायके जेजूचो फाटलाव करता त्या देखून मगाळ भावानो आनी भयणीनो सुवार्थे खातीर जेजू खातीर कितें आमी करूंक आसा की म्हळ्यार जेजूची सुवार्थ पाळूंक आमी आसा आनी कशें जेजू जियेला त्या प्रमाणे आमी जियोंक आसा जेजू कशें कुर्सा कुशीन गेलो तशेंच आमी कुर्सा कुशीन वचोंक आसा आमी तयार आसूंक आसा कशें जेजू त्या मरणा कुशीन गेलो तशेंच आमी त्या मरणा कुशीन वचोंक आमी तयार जावंक आसा तोवळ मात्र मगाळ भावानो आनी भयणीनो आमी एका वयल्या संगतींत आमी बरवसो दवरला म्हळ्यार स्पश्ट जाता आनी जर असलो बरवसो दवरून हें सगळें आमी करता सुवार्थे खातीर आनी सोम्या खातीर हें सगळें करता तोवळ मगाळ भावानो आनी भयणीनो जो बरवसो आमी दवरला तो बरवसो सत जातलो तो बरवसो आमकां निरासपणान खंडीत घालचो ना तर आयच्या दिसा ह्या सांताचें फेस्त आमी आचरण करता आसतना ह्या सांतान खंयच्या रितीन बरवसो दवरून भारताच्या लोकां मदें आपली सेवा दिली गी ह्या सुवार्थे खातीर आपलोसो जीव दिलो गी सोम्या खातीर सोम्यान शिकयलेल्या प्रमाणे मातयेंत पडलेलो गोवांचो खण जालो गी तशेंच आमी त्याच प्रमाणे आमचें जिवीत वृता करया मांडून हाडया आनी ह्या संताचें प्रेरण घेवन आमचें जिवीत
तस जाल्यार बरोवशान आमी जियेवया. तर ही कृपा हो आदार आमकां उदंड मापान फावो जावच्याक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. मोगाळ भावान आनी भयणीनो, देव काकुळतेचो बाप आमकां आदार दिता, आमचे कुमकेक तो धांवन येता. बापाच्या असल्या मोगाचेर विश्वास दवरून आमची प्रार्थना ताच्या समोर दवरया. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभा चलोवन व्हरच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या. आमच्या पापा साहेबाक, गवळी बापांक, याजकांक, धर्मिकांक राख आनी सांबाळ. तांच्या वावरान तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभाऱ्यांनी सत्ता नितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक भ्रष्टाचार, अनित, अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या युवा जनांनी संवसारी आनी लौकिक शक्तीक बुलोवन तांची जिणी होगडायन अशें बगार तुज्या पुता जेजूच्या स्वार्थेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर. सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. हांगासर जमलेल्या तुज्या मोगाळा सांता सांतोनीच्या भक्तिकांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांची मागणी आनी त्या सवां तांची खंत बेजाराय आनी काळजाचे हस्कार सुस्कार हाडून ह्या पूर्ण शेताक आयल्यान तांची आशा अपेक्षा सुपळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी भर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. शारिरीक आनी मोतीच्या पिडेन कश्टांच्या सर पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सर पिडे शिडेंतले तांकां निवार म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. ह्या पूर्ण शेताच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितींनी आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदार मनाच्या दानींचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी शंबरांनी तांकां पाटी दी. फुडें जावंक आसची सर बरीं कामां शेवटाक फावय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. एक घडी बरी मौन रवया. आमच्या जण एकल्याच्या खासगी गरजां पसत आमी मागया. जायत्या जाणांनी तांच्या पसत मागोवंक सांगिल्लें आसा, तांचो उगडास काडया. भुरग्याचे देणे मेळचे खातीर, बरें काम मेळचे खातीर, शिकाप आखेर जावचे खातीर, बरो फुडार रुपीत जावचे खातीर, वायट सवयांतावन वायट वडण्यांतावन सुरू सोऱ्यांतावन भायर येवचे खातीर, घरांत शांत समाधान येवचे खातीर, पयशांची अडचण पयस जावचे खातीर, असल्या विविध गरजां खातीर मागोवंक सांगलेल्या मागणे करच्या रियेकल्यांची मागणी देव आयकून दी आनी ताचे तावन ताणें आशें सो तांकां आदार फावो जावं दी म्हणून आमी प्रार्थना करया. सर्गेंच्या भोवमगाळ बापा, तुजे तावनूच आमकां आदार येता म्हणल्यार अखंड विश्वासान तुजे समोर दवरलेली आमची मागणी तुवें आयकून घे आनी तुजो आदार आमकां दी. हो आदार दिवन आमचें उणेंपण भरती कर. आमी आशेच्या बऱ्यापणाक आमकां तूं पावय. आमचे सर बंदपासांतलें अडचणांतलें आमकां भायर काड. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. भेटयता बापा तुका जिणे किरकोळे आमचे ओपून दिता आज तुका सर्वेस्पोरा सृष्टी रचणारा भेटयता आमकांच तुका सर्वेस्पोरा देण्यादा
म्हज्या भावा भयणींनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा भोवका कुळतदार बापा, भाग्यवंत जुवांव तुज्या रगसाक्षाच्या उगडासाक भक्ते भरीत मोगान तुका भेटोवंक ही देणी आमी हाडल्यांत ती तूं दयेन स्विकार कर आनी आमचे खातीर ताची विनंती मानून घेवन तुज्या एकल्याच पुताच्या कश्टा मरणांत आनी पुनर्जीवनपणाच्या आनंदांत आमकां वांटो दी म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी ससनांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवान जुवांव ब्रीत तुज्या रगसाक्षान जेजूच्या पावलांनी सोलोवन आपलें रगत वारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे पर्यंत तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमचे असक्त कायेंत क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेन परजळता. देखून सर्गेच्या देवदूतां सांगाती आमी पृथ्वीर निरंतरे संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 पारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गाने संसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गे तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गे तुका जय जय. सर्गे तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची. तेच परी जवान जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांच्या बगसाणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. सोम्याची सूत तुझे मरण आमी समरमता. तुझे पुनर्जीवन पो
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल सुख समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आख्या प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा जेराल्ड आयजक आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखार मळपळ्यांक फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव क्वार मरिये देवाचे मेळ सांगाती भगवंत जुसे तिचो पती भगवंत धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सगळ्यात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमचे पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परासर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गेंचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्व पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे ताका शांती दी अनेक वटान सांबाळ तुमची येताय आनी राजवट चलयताय ससनांच्या ससनांक सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सव्यांस एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काडतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काडतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काडतेले आमकां शांती दे. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जिवनाक आपयल्यान तिनी जावन सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मो मोजो तुझ्या पवित्र जेवणाक अत्रेकता. सांगा तुझो करून मोगाक
तुझ्या लालेता ये जेजू काळजान मोज्या राखून हांव आसा तुका ये तुवेगी राव तूं संगी काळजान मोज्या आत्मो म्हजो तुज्या पवित्र जेवणाक अद्रेकता सांगात तुजो कोल मोगाक तुज्या लालेता ये जेजू काळजान मोज्या राखून हांव आसा तुका ये तुवेगी राव तूं संगी काळजान मोज्या मस्त तुझे खाण आत्म्याचे तुवे मोगान दिले आत्मो म्हजो तुज्या पवित्र जेवणाक अद्रेकता सांगात तुजो कोल मोगाक तुज्या लालेता ये जेजू काळजान मोज्या राखून हांव आसा तुका ये तुवेगी राव तूं संगी काळजान मोज्या प्रार्थुया सर्वेस्परा देवा आमच्या बापा या पवित्र जेवणान कुडेच्या पोषणा रूपान आमी घेतलां तें जेजूचें मांस आनी रगत ससणीक सोडवण्याची खात्री आमकां दितात आनी आमच्या आत्म्याचें पोषण जातात भाग्यवान जुवांचे विनवणेन आनी ह्या जेवणा वरवीं लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या लोकांक जेजूची वळख दिवंक आनी तांच्या सांगाता सासणांचें जिवीत जोडूंक आमकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार या सांत आंतोनीच्या केरेकट्ट्यांतल्या पुणशताक आयिल्ल्या तुमकां सुमेस्तांक मोगाचो स्वागत सुमार 350 तावन 400 वर्सांची चरित्रा ह्या पुंतळाक आसा सांत आंतोनीचे विनवणेन हांगासर आयिल्ल्या भक्तिकांक देवाचो व्हड आदार मेळिल्लो आसा देवाची व्हड कृत्यां तांच्या जिवितांत जाल्लीं आसात त्याच बरवशान त्याच विश्वासान सांताची ससाय जोडून देवाचो आदार मागूंक आयिल्ल्या तुमच्याय जिवितांत देव व्हड कृत्यां करून दी तुमी सोदून आयिल्लो आदार तो तुमकां बेगीनच फावो जावं दी म्हणून हांव मागतां म्हज्या दिसपट्ट्या मागण्यांत तुमचे पसत तुमच्या इराद्यां पसत मागतलो म्हणून म्हजी मागणी तुमकां ह्या वखदां हांव बसयतां ह्या पुणशेतांत हर एका मंगळारा सांत आंतोनीची नोवेनां सांत नोवेनांच्या दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन 11 वरार मिसा उपरांत नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मिसाचें बलिदान आसा मंगळारांचें ह्या हप्त्या मदें कोणाक पुणशेताक येवंक असाध्य जाता तांणी ह्या मिसांत वांटो घेवयेत ह्या पुणशेतांत हेर सवाय मेळटा भुरग्यांक तशेंच कुटुंबांचेर वांजेल रजार आत्मीक समालोचन ही सेवा गरज आसलेल्याने सुरवेरेस कळोवन येवच्याक विनंती
ह्या पोनशेतांत धार्मीक वस्तूंचें सुसज्जीत स्टॉल आसा पवित्र उदक तेल दुंप कोंतां बेंतिन्यो सांत आंतोनीच्यो ल्हान माज्यो जेजूची सुवार्ता बूक बायबल वाती कॅथोलीक पंचांग कॅलेंडर आनी असल्यो साबार धार्मीक वस्तू हांगासर मेळटात. ह्या वस्तूंची तुमकां गरज आसा जाल्यार जेवणा उपरांत ह्या मिसा उपरांत स्टॉलाक भेट दिवयेत. मिसांग दिवंक कोणाक आसान जाल्यार दफ्तरांत मिसांग घेता. नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300, नोवेनांच्या दिसा मुद्दम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500. हर एका मंगळारा भक्तिकांक दिवच्या जेवणाक प्रायोजक रावंक अवकाश आसा. रुपये 8000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रायोजक रावयेत. तांके प्रमाणे चड या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतींत तुमी आधार दिवयेत. ह्या पोनशेतांत अभिवृद्धीची योजना जायती हाती घेवंक आसात. ह्या योजना पैकी आमी हाती धरिल्लें पयलें योजना आसा निर्गतिकांच्या आश्रयाचें योजन. हें योजन येदोळूच जायत्या मापान पंता पावलें तुमी पळयतात आनी जायतो वावर हांगासर बाकी आसा. हें एक काकुळतीचें काम निर्गतिकांत थंय क्रिस्ताक पळोवचें आनी ताचे सेवेक लागचें. ह्या प्रमुख कामांत तुमकां हात मेळोवंक आसा जाल्यार तुमचें कुशेचें दान ल्हान या व्हड तें दफ्तरांत तुमी दिवयेत. ह्या योजना संबंदी मनवी पत्री आमचे लागीं आसा आनी तातूंत संपूर्ण विवर आसा. खंयच्या रितीन तुमी आदार दिवयेत ह्या विशयांत थंयसर काणसिल्लें आसा. ही मनवी पत्रां मुजेतावन ह्या स्टॉलांत तुमी घेवयेत आनी हेरांक तीन दिवन हेरांतावनी ह्या योजनांक आदार मेळ्ळा अशें तुमी तुमचें प्रयत्न करियेत. देवाचें आशिर्वादा तुमचेर दानींचेर हर एकल्यांचेर हांव मागतां. ह्याच म्हयन्याच्या 15 तारखेर सोनवारा ह्या पुंतळार सांत आंतोनीचे रेलिकेची दाबाची परब आमी आचरण करता. ह्या फेस्ताक तुमकां कुटुंबा समेत हांव मोगाचें आपोवणें ह्या वखदां दितां. त्या दिसा सकाळीं 10 वरार मुर्दोमांक आमी वाती वाणटेल्या. 10:30 वरार पवित्र मिसाचें बलिदान उडपीचो बिस्प अदीक मन अदीक दोतोर जेराल्ड आयझक क्लब भेटयतले. मिसा उपरांत आयिल्ल्या सर भक्तिकांक जेवण आसतलें आनी उपरांत सांजेर 4 वरार कन्नडा भाशेंत आराधन आनी मिसाचें बलिदान आसतलें. भोव मनादेक मॉन्सिंजर स्टॅनी डिसोजा शिवमोग्गा देसीस सोबिगार चेराल हे मिसाचें बलिदान भेटयतले. ह्या फेस्ताक तुमकां मोगाचें आपोवणें दिता. ह्या फेस्ता संदर्भे जो कर्स आसा त्या कर्साक आदार दिवंक तुमकां मोन आसा जाल्यार तुमचें दान मुर्दोम दिवचे मुखांतर पिरजेंत रावचे मुखांतर ह्या विशेश दानी जावन हितचिंतक जावन आमकां दिवयेत. तें दफ्तरांत आमी मोगान घेता. 15,000 के वयर आसलेल्यांक पिरजेंत अशें आमी मान दितल्या आनी उपरांत दानींक हितचिंतकाक आमी मान दितल्या. तशेंच रुपये 500 दिवन मुर्दोमी रावयेत. फेस्ता पयलें आमकां मेळचो वो एक मंगळार आनी एक मेळचो अखेरीचो मंगळार आनी त्या देखून कोणाक कितेंय दान दिवंक आसत जाल्यार बेगीनच दिल्यार आमकांय आमच्या दफ्तरांत जें कितें ह्या संबंदीत काम करूंक आसा तें आमकां वेळार करूंक जातलें. हे दिशेन तुमचो सहकार हांव मागतां आनी परत तुमकां फेस्ताक आपोवणें दितां आनी सांत आंतोनीची भरपूर कृपेच्या आशिर्वादां तुमकां सदांच मेळच्याक हांव मागतां. आयच्या दिसा देवस्तुतेक आदार दिल्ल्यांचो हांव उपकार भोवरतां. प्रमुख जावन आमकां संगीत दिलां फेलिक्स डिसोजा. हंगलोर फिरगजिसो पियूस नगर फिरगजिसो. तशेंच किर्तना गांवक आमकां हर एका मंगळार कोमो करता रिना मेंडोन साहसो. गायनांक आमकां सांगात दिल्ल्या रोजी आनी फिलोमेना हांचो बस्तुरकरांचो आनी तशेंच हे रितीनी जावं पर्यंत दान एकठांय करूंक काणयेक एकठांय करूंक जेवणाक वाडोवंक कोमो करचें. जायतीं जाणां हांगासर आसात वॉलंटियरली ती हें काम करूंक मुखार येतात चेहरा मांडून दवरूंक आनी असलो जायतो वावर तुमी करतात. ह्या पोंतळाच्या मोगान सांत आंतोनीच्या मोगान आनी ताच्या मानाक आनी देवाच्या मोगान देव तुमचेर भरपूर आशिर्वादां घालून दी आनी तुमकां ताच्या बेसावांनी तो बरोवन दी. परत एक ना अनेक रितीन मोग दाखोवच्या सहकार दिवच्या तुमकां सर्वांक देव बरें करूं. सांत आंतोनी मुखान देवाचीं बेसावां तुमकां सांगात दिवं. देव बरें करूं. आमी सुमेस्त उबे रावया.
नव्यानांचें गीत आमी गावया, नव्यानांची सुरवात करया. तुका जपा आपले मरण सुखनवारा देव सारताच्या नावान बोलता कोडा पेणेस बोरे जाता दर्या सांकळेक तो फरमायता आंगल्यांक पांगल्यांक बेऱ्यांक पावता कितें सांडल्या दाखोवन दिता ल्हानां व्हडां बुजोवन धाडता. नव्यानांचें मागणें पान नंबर 16. ह्या वर्त्या सांत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोर सूख अनवरां देंवसार आनी सर तरांची वसाची पिडा पयसरता म्हूण उगडास कर. तुज्या मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा, उसांबल दर्या थंड जातात, बंदिवानाचे संकळे तुटून पडतात, तोंटे उठून चलतात, कुरडे पळयतात, केप्यां आयकतात, मने उलयतात, भायर पडिल्ले वस्तू मेळटात, ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रास आनी पयस जातात आनी आमच्या सर गरजां तूं पावताय. सर पात्यांनी तुजें दवन तुजें कुमक आमी मागता, इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय. आमेन. पान नंबर 18. केरेकट्ट्याच्या सांत आंतोनीक मागणें. हे केरेकट्ट्याच्या असऱ्या घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुज्या असऱ्या मारिफात तुजी मजत मागून ह्या पुणशताक आयिल्ल्या सर भक्तिकांक तूं पावताय, तांची मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. सबार जाती खातीर लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय. देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्या पैकी असुऱ्यांचे देणे विशेष ह्या असुऱ्यांच्या सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्याच्या गरजां पाव म्हूण तुजे लागीं कालतेपणी मागता. आमचे त्या सवां सांत आंतोनीच्या पांयांतळी दवरच्या फुडें ताचे विनवणेन देवातान मेळिल्ल्या उपकारां उगडास आमी काडया. सांत आंतोनीस उपकार बोवडया आनी उपकार आमकां फावो केल्या देवाक अर्गां दिवया. प्रमुख जावन एकल्याचो पासपोर्ट मेळोवंक जायते गळाय जातली खंय आनी ताणें हांगासर ह्या पोंतळाक येवन सांत आंतोनीचे ससायन देवाचो आदार मागलेंच ताका थोड्याच दिसांनी पासपोर्ट मेळ्ळो. ह्या पासून देवाक जावं अर्गां देवाक जावं हुकळाप. सांगाता एका तरणाट्या खातीर आमी मागोवन आसल्या ताची विजिटींग विजा काबार जावन येतली आनी कंपनीन तावन एम्प्लॉयमेंट विजा मेळोवंक नातली आनी थोडेच दीस बाकी उरले आनी एकाच दिसान म्हळ्यार बरी ताका पासपोर्ट ताका एम्प्लॉयमेंट विजा मेळिल्ली आसा. काम लाभलेलें आसा, शिकप बरें करून जाल्लेलें आसा, सेरीक मेळोवन काजार बऱ्या रितीन जाल्लें आसा, भुरग्याचे देणे लाभलेलें आसा. ह्या सर उपकारां खातीर अर्गां दिता आसतना आमच्या गुमानांक येनातले आनी पूण आमकां कळीत आसलें आमकां फावो जाल्ले सांत आंतोनीचे विनवणेन देवान ताच्या भुरग्यांक दिल्ले उपकार जायते आसात. त्या सर उपकारां खातीर ताका आमी अर्गां दिवया, ताका आमी दिनवासया. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, वंदन तुका सुम्या जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आमचे त्या सवां देवा समोर आमी दवरया. जागो बेगीनच नांवार करून दिवंक जगत्या मनशांची म्हत्व वाडोवंक, भुरग्यांनी बरें करून शिकून पास जावंक, दिसपरतो ग्रास मेळोवंक, बरी भलायकी मेळोवंक, गांठी दूख बरी जावंक, आमाल पिवण्यांत तावन भायर येवंक, पोटाच्या स्कॅनिंगाचो रिपोर्ट नॉर्मल येवंक, कामांचेर आशिर्वादां पडून उदरगतेक पावोवंक, रेन फारीक जावंक, बरी सैरीक मेळोवन ह्या वर्सा भितर काजार जावंक, पवित्र सभेतय फाटी येवंक, पांय दूख गूण जावंक, दिल्ले पयशे फाटी मेळोवंक,
उसल्या शिकपा संबंधी विजा प्रोसेसिंग बऱ्यान जावंक कुटुंबांत शांत समाधान आसूंक परगांवांत वेचें पैन बऱ्यान जावंक आस्ती संबंधी विशय तक्रार परिहार जावंक बोर्ड परीक्षेनी आनी एंट्रन्स परीक्षेनी बरे अंक मेळोवंक एका कंपनीन तावन एकल्याक रेकमेंडेशन वावरा खातीर कामा खातीर जॉबा खातीर लेटर मेळोवंक रेकमेंडेशन लेटर मेळोवंक बरें काम मेळोवंक एलर्जी बरी जावंक भुरग्याचें देणें मेळोवंक बिझनेस बरें जावंक लिवर किडनी आनी पित्तकोशाचो रिपोर्ट नॉर्मल येवंक एकामेका रागार आसलेल्यांनी राजी जावंक पायल्स गूण जावंक शुगर बीपी नॉर्मल जावंक गॅस्ट्रीक गूण जावंक दोळ्यांची एलर्जी गूण जावंक भुरग्यांनी बरें शिकून बरे मार्क्स काडूंक कुटुंबांतल्या सगळ्यांक बरी भलायकी मेळोवंक काजार जावंक मती उजवाड मेळोवंक स्ट्रोक गूण जावन सोलोवंक जावंक राग आनी बेम पयस जावंक जागो बऱ्या मालाक विकून वचोवंक घरा जावंक जाय जाल्लीं कार्य वेळार आनी बऱ्यान जावंक भायल्या गांवांक वेची विजा मेळोवन बरें काम मेळोवंक बँक काम परमनंट जावंक परगांवांत वावर करतल्यांक बरो सांबाळ मेळोवंक कोर्स बरो कर्ण जावन बेगीन काम मेळोवंक घरा आनी जाग्याक वचूंक वाट मेळोवंक स्वंत बिझनेस करूंक वाट उक्ती जावंक परगांवांत आसलेल्यांक रक्षण आनी भद्रती मेळोवंक दुबयच्या कंपनींक कामांक वेळार वेचे खातीर विजा मेळचे खातीर दोळ्यांत उदक येवचें रावचे खातीर अन्य जातीच्या चेडवाची इश्टागात सोडचे खातीर कॅन्सर जाल्लो तो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर आधार कार्ड एकल्याचें समज जालां ताका अर्गां दितात एकल्या बरें काम मेळ्ळां ताका अर्गां दितात एकल्याची रिक्षा सेल जाल्या ताका अर्गां दितात ह्या इराद्यां खातीर आमी मागया आनी जे कितें आमचे वैयक्तीक इरादे आसात ज्या गरजां खातीर आमी हांगासर मागूंक आसां ते इरादे सांत आंतोनीच्या पांयांतळी दवरया ताचे विनवणेन देवाचो आदार ताणें आमकां जोड दिवचे खातीर ह्या विश्वासान आमचे मागणे आमी फुडें व्हरया ह्यो आमच्या सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयांतळीतून दवर तुज्या मोगाळ विनंतेन काकुळटदार देव ती मागणी स्विकारसूं दी सर कश्टांतले विघ्नांतल्या अनवारांतल्या पिडेस्टुडेंतल्या आनी वायटांतल्या आमकां तो निवारून दी अशें तुजे तान मेळिल्ले उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्या महिमा जावं दी आमेन सांत आंतोनी आमा पासून विनंती कर क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी फसोवचे खातीर प्रार्थुया सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्र आनी अजापां करताय आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळ्ळी तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका होग लाभ दिवंक आनी वर्णूंक आमकां फावो कर पिडेस्तां खातीर आमी मागया कितें पिडा आमकां आसा जाल्यार ताचे तावन आमकां सुटका मेळचे खातीर कुटुंबांत सैऱ्या मदें आसलेल्या पिडेस्तां खातीर पिडेस्तांनी आमचे खातीर आमच्या लागीं मागोवंक सांगलेलें आसा तांचे खातीर आमी मागया सोम्यांचे नावी आमचो आधार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार सोम्या देनायक आमचे मागणे आनी म्हजी भोग तुजे मुखार पावून दी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोवे आसूं सर पदवेदारा आनी ससान देवा तुजी गुण करची सकत पिडेस कुडीने वतून कोसोनच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय ह्या तुज्या विश्वास साकरांचे तूं दयाळ दिश्ट घाल सर बांदपासांतले तांकां सोडय मोतीचे आनी कुडीचे सर दूख तांचे ताण पयस कर तुजे अगणित काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भगवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय ह्या पुणशतान तुज्या दैवीक सावासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळे म्हळी दादोसकाय तांची जावं दी अशें शांती जोडली ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकोवणी आनी देखे प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेंपण पसारचें करी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं
रेलिकेचो आशीर्वाद आमी घेवया. सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे राव आनी तुमचे संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळलो. तुमच्या मुखल्यान तो राव आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो राव आनी तुमकां राखूं. तुमच्या वयर तो राव आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. आनी सर पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देव आनी सदां काल रावूं. आमी संकपेच्या जेवणाचेर देवाचो आशीर्वाद आमी मागया. प्रार्थुया. सर्गींच्या बोमगाळ बापा, ह्या नोवेनाच्या दिसा आमी संकपेच्या ह्या जेवणाचेर आनी हे जेवण सेवच्या आमचेर आनी ज्या दानी मुखांतर हें जेवण आमकां हर एका मंगळारा दिवंक जाता त्या दानीचेर तुजो कृपेचो आशिर्वाद घाल. हें जेवण आमकां भलायकी दिवचें जेवण, आमचे तें आसलेली पिडा पयस करचें जेवण आनी आमकां सदांच सक्तेन आनी भलायकेन दवरचें जेवण जावन तूं बदली. आनी सांगाता हें जेवण सेवच्या आमी तुज्या विश्वासी जतनांचेर सदांच बावार्थ दवरून धैर्यान आमचें जिवीत जियोंक तूं आमकां आदार दी. आनी सांगाता जें बरेंपण नियाळन उपकार जावन हें जेवण दिलां तांचेर आनी जो आदार मेळचे खातीर हें जेवण स्पॉन्सर केलां तांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल. भरपूर बेसांवां तांकां निरंतरी तुजें तान फावो जावन तांचेंय जिवीत तांणी दाखयलेल्या त्या उदारपणाचो फळ जावन तें बरें जावं हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. निमाणें गीत आमी गावया. संतन बापा बोवर्त्या सांता तुझे ससी आयल्या व्हडा मोगा अजा पगारा मजदारा जेणे तुझे देखी बरे आमा सेवा सांतांतन अजा पाचा सांता पुत्रा सोबे ओंकार मरी आशीर्वाद देव आमकां जेजूच्या पवित्र काळसा भुरग्यांक तुज्या गितचे आशीर्वाद भगवान कुर्साचे करवे नेवर आमकां आमच्या देवाक आमच्या नस्वानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಪ್ರೀತಿಯ ಸಂತರಾದ ಪವಾಡ ಪುರುಷ ಸಂತ ಅಂತೋನಿಯವರ ಪೂಜಾ ಅವಶೇಷದ ಮಹೋತ್ಸವವನ್ನು ಫೆಬ್ರವರಿ ತಿಂಗಳ 15ನೇ ತಾರೀಕು ಶನಿವಾರದಂದು ಅತ್ಯಂತ ಸಂಭ್ರಮದಿಂದ ಮಲೆನಾಡಿನ ತಪ್ಪಲಿನಲ್ಲಿರುವ ಕೆರೆಕಟ್ಟೆಯ ಸಂತ ಅಂತೋನಿಯವರ ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಆಚರಿಸಲಿದ್ದೇವೆ. ಅಂದು ಬೆಳಿಗ್ಗೆ 10:30ಕ್ಕೆ ಕೊಂಕಣಿ ಭಾಷೆಯಲ್ಲಿ ಹಬ್ಬದ ಸಾಂಭ್ರಮಿಕ ದಿವ್ಯ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ಪರಮಪೂಜ್ಯ ಜೆರಾಲ್ಡ್ ಐಸಕ್ ಲೋಬೋ ಧರ್ಮಾಧ್ಯಕ್ಷರು ಉಡುಪಿ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರ ಇವರು ಅರ್ಪಿಸಲಿದ್ದಾರೆ. ಸಂಜೆ 4 ಗಂಟೆಗೆ ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಪರಮಪ್ರಸಾದದ ಆರಾಧನೆ ಹಾಗೂ ದಿವ್ಯ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ಶಿವಮೊಗ್ಗ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರ ಗುರುಶ್ರೇಷ್ಠರಾದ ಅತಿ ವಂದನೀಯ ಸ್ಟಾನಿ ಡಿಸೋಜರ್ ಅವರು ಅರ್ಪಿಸಲಿದ್ದಾರೆ. ಭಕ್ತಾದಿಗಳಿಗೆ ಅಂದು ಮಧ್ಯಾಹ್ನದ ಊಟದ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಇರುತ್ತದೆ. ಬನ್ನಿ, ಜುಬಿಲಿ ವರ್ಷದಲ್ಲಿ ಸಂತರ ಪುಣ್ಯ ಸ್ಥಳವನ್ನು ಭೇಟಿ ಮಾಡಿ ಸಂತರ ಮಧ್ಯಸ್ಥಿಕೆಯಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ವರಧಾರೆಯನ್ನು ಬೇಡಿ ಪಡೆದುಕೊಳ್ಳಿ.